तुम्ही सदांच म्हणटात आसतली की कुंकळ्ळी ट्राफीक जाम जालो आनी आमी लेट पावली. खरेंच कुंकळ्ळीक जेन्ना ट्राफीक जाम जाता तेन्ना इस्कॉलाची भुरगीं, कॉलेजीची भुरगीं, ITआक वचपाची भुरगीं तशींच कामाक वचपाचो लोक सदांच लेट पावता आसतलो. तशेंच एम्बुलन्स जेन्ना पेशंटाक घेवन वयता तेन्ना ताका सुद्दां खूब त्रास जातात. तशेंच कुंकळ्ळेचे लोक जेन्ना शॉपिंगाक वयतात कुंकळ्ळी बाजारांत, या देवळांनी वयतात, या लग्नाक भायर सरतात तेन्ना ह्या ट्राफीक जामाचो तांकां सुद्दां खूब त्रास जाता. आमकां सरकाराचेर पूर्ण विश्वास आसा. जसो नावेली काणकोण सरकारान बायपास करून दिला तसोच कुंकळ्ळीसान बाळ्ळी सुद्दां सरकार बेगींतल्या बेगीन बायपास करून दितलो. तेन्ना जो पर्यंत हो कुंकळ्ळेचो बायपास जायना तेन्ना म्हणल्यार तुमच्या लागीं मागता की जो कोणी ह्या हायवे वयल्यान वयतलो कुंकळ्ळेच्या तेणी अर्दवर पयलीं भायर सरचें. नाजाल्यार तुमीच म्हणटली कुंकळ्ळी ट्राफीक जाम जाल्लो ताका लागून आमी लेट पावली.